नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. 70 सदस्यांच्या दिल्ली विधानसभे खातीर काल सांजवेळा शांततायेन सुमार 60.42% मतदान जालें. गृहमंत्री अमित शाह आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला पुराय ईशान्येकडची राज्यां उदरगतीच्या मार्गार आसा हाचेर भर दिला. प्रयागराजांतल्या महाकुंभात आयज आदिवासी सांस्कृतीक मेळावो 2025 आयोजीत केला, जातूंत देशभरांतले 15,000 परस चड आदिवासी वांटो घेतले. गोंय सरकारान सध्या सुरू आशिल्ल्या महाकुंभ मेळ्यांत सहभागी जावपाक भाविकांक मोफत प्रवास करपाक मेळचो म्हूण 3 खाशेल्यो गाडयो सुरू करपाची घोशणा केल्या. आतां पुराय खबरो. 70 सदस्यांच्या दिल्ली विधानसभे खातीर काल सांजवेळा शांततायेन सुमार 60.42% मतदान जालें. सगळ्यात चड मतदारांची संख्या ईशान्य दिल्लीत 66.25%, जाल्यार दक्षिण पूर्व दिल्लीत सगळ्यात उणी मतदारांची संख्या म्हळ्यार 56.16% जाल्या. शाहदरा जिल्ह्यात 63.94% मतदान जालां, तर उत्तर दिल्लीत 59.55% आनी उत्तर पश्चिम दिल्लीत 60.70% मतदान जालें. काल ईव्हीएमात ज्या मुखेल फुडाऱ्यांचें भवितव्य सील जालें तातूंत भाजपाचे परवेश वर्मा, विजेंद्र गुप्ता, अरविंदर सिंग लवली आनी रमेश बिधुरी आनी आम आदमी पार्टीचे अरविंद केजरीवाल, आतिशी मनीष सिसोदिया हांचो आस्पाव जाता. ह्या वेंचणुकेत देवेंद्र यादव, संदीप दीक्षित आनी अलका लांबा हे काँग्रेसीचे मुखेल चेहरे आशिल्ले. वट्टे 699 उमेदवार रिंगणात आशिल्ले. राष्ट्रीय राजधानीत मुक्त आनी निश्पक्ष मतदान सुनिश्चित करपा खातीर वेंचणूक आयोगान खर सुरक्षा वेवस्था केल्ली. वेंचणुकेत पयशांच्या वापरा बद्दल शून्य सहनशीलतेचो दृश्टिकोन आपणायल्लो. 7 जानेवारीक दिल्ली वेंचणूक जाहीर जाले उपरांत अंमलबजावणी संस्थांनी सुमार 236 कोटी रुपयांची मोलादीक वस्तू जप्त केल्यात. शेनवारा मतांची मेजणी जातली. तामिळनाडूंतल्या ईरोड उदेंत विधानसभा मतदारसंघात आनी उत्तर प्रदेशांतल्या मिल्कीपुरातूय पोटवेंचणुके खातीर मतदान जालें. ईरोड इस्टात मतदारांची संख्या सुमार 67.97% आनी मिल्कीपुरात सुमार 65.35% आशिल्ली. मतदान हो लोकशायेचो प्राणवायू आनी आधार अशें उपराष्ट्रपती जगदीप धनकर हांणी म्हळां. नवी दिल्लीच्या नॉर्थ एव्हेन्यू मतदार केंद्रात दिल्ली विधानसभा वेंचणुके खातीर मतदान केल्या उपरांत मिडियाक संबोधीत करतना धनकर हांणी सांगलें की मतदान हें सगळ्या हक्कां खातीर मुळावें आसा आनी हाचो परस व्हडलो हक्क ना. भारत हो संवसारांतलो सगळ्यात पोरणो आनी चैतन्यशील लोकशाय जे फक्त मतदानांतल्यान सत्ता बदलता अशें तांणी अधोरेखीत केलें. वेंचणूक आयोगान केल्ल्या वेवस्थापनाची उपराष्ट्रपतींनी तोखणाय केली. म्हायती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी ओपन एआयचे सीईओ सॅम अल्टमन हांची भेट घेतली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी तंत्रगिन्यानाचें लोकशायीकरण करपा खातीर तांकां मार्गदर्शन केलें आनी अल्टमन हांणी प्रधानमंत्र्याच्या दृश्टिकोनाचें कौतुक केलें अशें वैष्णव हांणी सांगलां. तांणी ओपन एआयच्या सीईओ कडेन पुराय एआय स्टॅक, जीपीयू, मॉडेल आनी ॲप्स तयार करपाचेरूय चर्चा केली. परराष्ट्र मंत्री डॉ एस जयशंकर हांणी नवी दिल्लीत संयुक्त राष्ट्राच्या सर्वसाधारण सभेचे अध्यक्ष फिलेमॉन यांग हांचे कडेन बसका घेतली. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत डॉ जयशंकर हांणी सांगलें की तांणी संयुक्त राष्ट्र संघटनेच्या अजेंड्यांतल्या वेगवेगळ्या विशयांचेर चर्चा केल्या. तातूंत सुदारीत बहुपक्षीयतायेची आवश्यकता आस्पावता. प्रादेशीक, जागतीक आनी उदरगतीच्या प्रस्नाचेरूय तांणी विचारांची देवाणघेवाण केली अशें तांणी मुखार सांगलें. घरमंत्री अमित शाह आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला पुराय ईशान्येकडची राज्यां उदरगतीच्या मार्गाचेर आसा हाचेर भर दिला. त्रिपुरा सरकारांत 2,800 परस चड नेमणूक पत्रांच्या वितरण कार्यावळीक व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगा वरवीं वांटप करतना ते उलयताले. त्रिपुरा सरकार कसलोच भेदभाव, शिफारसी वा भ्रश्टाचार करिनासतना पुराय पारदर्शकतायेन नोकऱ्यो दिता हाचेर तांणी भर दिलो. फाटल्या 10 वर्सांत नरेंद्र मोदी सरकारान त्रिपुरांत शांतताय स्थापन करपा खातीर 3 करार केल्यात अशें गृहमंत्र्यान भर दिलो. त्रिपुरांतले सशस्त्र गट सोंपयल्यात आनी ते शरण आयल्यात आनी तांकां मुखेल प्रवाहांत हाडल्या अशें तांणी सांगलें. तशेंच मोदी सरकारान ब्रू रियांग लोकांक कायम राबितो, शिक्षण, भलायकी आनी नोकरी संदी दिवन तांच्या जिवितांत सकारात्मक बदल घडोवन हाडल्यात अशें तांणी मुखार सांगलें. भारतीय रिझर्व्ह बँकेच्या चलन विशयक धोरण समिती म्हळ्यार एमपीसीची बसका मुंबयत सुरू जाली. ही बसका शुक्रारा मेरेन चलतली. आरबीआयचे गव्हर्नर संजय मल्होत्रा शुक्रारा सकाळी एमपीसीचे व्याजदरावेले निर्णय जाहीर करतले. राष्ट्रपतीच्या अध्यक्षपदा खाला नव्यान नेमिल्ल्या आरबीआय गव्हर्नराची ही पयली बसका. सध्या फेब्रुवारी 2023 रेपो दर 6.5% अपरिवर्तीत दवरला. प्रयागराजांतल्या महाकुंभात आज आदिवासी सांस्कृतीक मेळावो 2025 आयोजीत केला, जातूंत देशभरांतले 15,000 परस चड आदिवासी वांटो घेतले. आमच्या प्रतिनिधींच्या म्हायती प्रमाण ह्या 6 दिसांच्या कार्यावळी वेळार आदिवासी लोकांची संस्कृताय आनी परंपरेची राखण करपाची प्रतिज्ञा प्रत्येक जाण घेतले. बिरसा मुंडांच्या 150व्या जयंती निमतान 2025 वर्स जनजाती गौरव वर्स म्हणून जाहीर केला. ह्या युवा कुंभात देशभरांतले 8,000 परस चड आदिवासी तरणाटे वांटो घेतले अशें अखिल भारतीय वनवासी कल्याण आश्रमाचे आयोजक सचीव अतुल जोग हांणी आकाशवाणी न्यूजा कडेन उलयतना सांगलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात.
गोंय सरकारान सध्या सुरू आशिल्ल्या महाकुंभ मेळ्यात सहभागी जावपाक भाविकांक मोफत प्रवास करपाचो मेळचो म्हूण 3 खाशेल्यो गाडयो सुरू करपाची घोशणा केल्या. 6 फेब्रुवारीक सकाळी 8 वरांचेर मडगांव रेल्वे स्टेशनाचेर पयली गाडी सुट्टली अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी पत्रकारां कडेन उलयतना सांगिल्लें. हेर 2 गाडयो 13 आनी 21 फेब्रुवारीक मडगांवसान सुट्टल्यो अशें तांणी म्हळें. गोंय आनी प्रयागराज हांचे मदीं चलपी दरेक रेल्वे सुमार 1000 प्रवासी व्हरतले अशें सावंत हांणी सांगलें. भक्तांक फुकट प्रवास आनी जेवणाची वेवस्था करतले. 34 वरांचो प्रवास करून ह्यो गाडयो प्रयागराजाक पावतली अशें राज्य समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी सांगलें. 24 वरां उपरांत भक्तांक प्रयागराजांतल्यान परत येवपी गाडयेंत चडचें पडटलें अशें तांणी सांगलें. मुख्यमंत्र्यांच्या देवदर्शन येवजणेचो एक भाग म्हणून ह्यो गाडयो चलतात. तशेंच 18 ते 60 वर्सां पिरायेच्या लोकांक जांकां भलायकेच्यो व्हडल्योश्यो समस्या ना तांकां ह्या गाडयांनी भोंवपाक पात्रताय आसा अशें तांणी म्हायती दिली. बुधवारा जाल्ल्या इंडियन सुपर लीग म्हळ्यार ISLच्या प्ले ऑफ फेरयेंत प्रवेश मेळोवपी मोहन बागान सुपर जायंट संघान पंजाब FCचो 3-0 असो पराभव केलो आनी ह्या हंगामांत इंडियन सुपर लीग म्हळ्यार ISLच्या प्ले ऑफांत पात्र थारपी पयलो पंगड जालो. ह्या जैता उपरांत मोहन बागानान 20 मॅचींनी 46 गूण मेळयले आनी 14 जैत आनी 4 बरोबरी करून अव्वल स्थान कायम राखलें. दादल्यांच्या क्रिकेटांत भारत आनी इंग्लंड हांचे मदीं 3 मॅचींच्या वन डे मालिकेची पयली मॅच आयज दनपारां महाराष्ट्रांतल्या नागपूर हांगाच्या विदर्भ क्रिकेट असोसिएशन स्टेडियमाचेर जातली. वर्ल्ड टेबल टेनिस सिंगापूर स्मॅशांत भारताचे अव्वल खेळगडे मानव ठक्कर आनी मानुष शाह हांणी 4थ्या मानांकीत फ्रेंच जोडी फ्लोरियन बोरासोड आनी एस्टेबॉन डोर हांचे कडेन उपांत्यपूर्व फेरयेंत खेळ जातलो. काल हाँगकाँगाच्या वान चुंग टिंग आनी यी क्वान टो हांचेर 3-0 असो दमदार विजय मेळोवन उपांत्य फेरयेंत तांणी प्रवेश केलो. परराष्ट्र मंत्री डॉ. एस जयशंकर हांणी काल दिल्लींत ACOचे सरचिटणीस नुरलान येरमेकबायेव हांची भेट घेतली. ही नवी जबाबदारी स्विकारल्या बद्दल डॉ. जयशंकर हांणी तांकां परबी दिली. सोशल मिडिया पोस्टार डॉ. एस जयशंकर हांणी SCOत भारताच्या वावराचेर आनी सुरक्षीत SCOच्या उभारणीचेर चर्चा केली अशें सांगलां. डॉ. एस जयशंकर हांणी इजिप्ताचे परराष्ट्र मंत्री डॉ. बद्र अब्देलकट्टी हांचेर फोनाचेर चर्चा केली. तांणी ह्या वाठारांतल्या हालींच्या घडणुकांचेर आनी भारत इजिप्ताच्या द्विपक्षीय संबंदांचेरूय चर्चा केली. लाखांनी इस्माइली मुसलमानांचे फुडारी प्रिन्स करीम आगा खान चतुर्थ हांच्या मरणाचेर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी दुख्ख उक्तायलां. मोदी हांणी सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत प्रिन्स करीम आगा खान हे एक दूरदर्शी आशिल्ले आनी तांणी आपलें जिवीत सेवा आनी अध्यात्मा खातीर ओंपलें अशें सांगलें. भलायकी, शिक्षण, ग्रामीण उदरगत, बायलां सशक्तीकरण ह्या मळार प्रिन्स करीम आगा खान चतुर्थ हांणी दिल्लें योगदान जायत्या जाणांक प्रेरणा दितलें अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी म्हळां. मोदी हांणी आगा खाना कडेन जाल्ल्या संवादाची तांकां कदर उरतली अशें सांगलें. प्रधानमंत्र्यान आपल्या कुटुंबा कडेन आनी संवसारभरांतल्या लाखांनी अनुयायी आनी चाहत्यां कडेन काळजांत हांवन दुख्ख उक्तायलां. आतां तांचे सुवातेर प्रिन्स रहीम अल हुसैनी आगा खान पंचम इमाम जाल्यात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी प्रयागराजांतल्या महाकुंभांतल्या त्रिवेणी संगमांत पवित्र न्हाण केलें. संगमांत न्हाण घेवप हो दैवी संबंदाचो खीण अशें मोदी हांणी सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत म्हळां. तातूंत वांटो घेवपी लाखांनी लोकां भशेन ते भक्तीच्या भावनेन भरिल्ले. गंगा माता देशवासियांक शांती, गिन्यान, बरी भलायकी आनी समरसतायेचो आशिर्वाद दितली अशी आस्त तांणी उक्तायली. गंगा, यमुना आनी सरस्वती न्हंयांचे संगम आशिल्ल्या त्रिवेणी संगमांत मोदी हांणी आरती आनी पुजा केली. भारताच्या आध्यात्मीक आनी सांस्कृतीक दायजाचो प्रसार आनी सांबाळ करपाच्या सरकाराच्या वचनबद्धते प्रमाण प्रधानमंत्र्यान तीर्थस्थळाचेर मुळावी बांदावळ आनी सुविधा वाडोवपा खातीर सातत्यान सक्रीय पावलां उबारल्यात. 13 जानेवारीक पौशाच्या पूर्ण पौर्णिमेक सुरू जाल्लो महाकुंभ 2025 हो संवसारांतलो सगळ्यांत व्हडलो आध्यात्मीक आनी सांस्कृतीक मेळावो आसून संवसारभरांतल्या भाविकांक आकर्शीत करता. 26 फेब्रुवारीक महाशिवरात्री मेरेन हो मेळावो चालू उरतलो. केंद्रीय मंत्री किरेन रिजिजू प्रयागराजांतल्या महाकुंभ स्थानांत तांणी पवित्र स्नान केलें. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. 70 सदस्यांच्या दिल्ली विधानसभे खातीर काल सांजवेळार शांततायेन सुमार 60.42% मतदान जालें. गृहमंत्री अमित शाह आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला पुराय ईशान्येकडचीं राज्यां उदरगतीच्या मार्गाचेर आसा हाचेर भर दिला. प्रयागराजांतल्या महाकुंभांत आयज आदिवासी सांस्कृतीक मेळावो 2025 आयोजीत केला, जातूंत देशभरांतले 15,000 परस चड आदिवासी वांटो घेतले. गोंय सरकारान सध्या सुरू आशिल्ल्या महाकुंभ मेळ्यात सहभागी जावपाक भाविकांक मोफत प्रवास करपाक मेळचो म्हणून 3 खाशेल्यो गाडयो सुरू करपाची घोशणा केल्या. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजीच्या खबरां विभागाचें मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें सांजेच्या 6:30 नमस्कार.